त्यांनी गोमंतक तर्फे गेल्या काही वर्षापासून सुरू असं करण्यात आलेला उपक्रम आता ज्ञानेश्वरांचा मोगरा फुलेला फुले यांची नाव बघून कळवी असी आला असा फळा फुलांनी बघून आलेला आणि बांधवामध्ये स्थापन झालेल्या त्या मधुरांगण शाखेने तर त्यात माधुर्याची गरज घातली. येथे निर्बल अगला समजल्या जाणाऱ्या स्त्रिया जेव्हा एकत्र येतात तेव्हा ते सबला होतात मग मिळून साऱ्या जणी त्या विधायक कार्य करू शकतात. काणकोणची मधुरांगण शाखा आणि आमच्या महाविद्यालयाचे सहेली ग्रुप यांचे ध्येय समानच आणि परस्पर सुरक्षित म्हणून या त्यांच्यातर्फे आज हा कार्यक्रम आम्ही आमच्या महाविद्यालयामध्ये आयोजित केलेला आहे. ॲज अ चेअरपर्सन ऑफ सहेली which is the women's cell of Sri Malikarjun College of Arts and Commerce, Khanakona. I call a warm welcome to the Gamantar, Madhurangan, and also the students of Malikarjun College. We are honored to have with us today Mr. Sriram Pachinre, the editor of Dainik Gamantar, who is the president of today's function. Welcome you, sir. Mrs. Pooja Naik Gaonkar, who is the Bal Vikas Adhikari, who is the guest of honor. Welcome you, ma'am. We are proud to have Mrs. Pratibha Gaus Desai. I should call her advocate Pratibha Gaus Desai because she has been a student of this college, who is the president, the chief guest of today's function. Thank you and welcome you. We have also have Mrs. Sarika Shirodkar, the president of Madhurangan. I welcome you. And Amita Phil-Desai, who is the president of Kankon unit of Madhurangan. I call you a very warm welcome on behalf of Jnana Prabodhini Mandal, Sri Malikarjun College, the principal Dr. Nadav, who will be here with us, and as the coordinator of Saheli, and I have the member with me, Dr. Pramoda Desai. Firstly, I would like to congratulate Gamantar Group for their initiative to provide a platform for the women of Goa through Madhurangan. It's important to bring women on a common platform to discuss issues and engage them into constructive dialogue in order to achieve positive outcome. And I hope the efforts of Madhurangan will go a long way in achieving the desired outcome. A word on Saheli, which is our college initiative to women's empowerment. We conduct programs which speaks of traditional role of women like flower making and cookery contest. Together with that, we also raise up serious issues. On 28th of September, we will be hosting a state-level student seminar on the theme of women issues, trends and empowerment initiative. We have also planned a defense technique for women. I am fortunate to have with me Dr. Pramoda Desai to assist me in this venture. We also run a legal literacy club where we aim to empower the students through legal knowledge. And we are assisted by advocate Prajakta Koniakar. Organizations like Gomantak, Madhurangan, collaborating with us goes a long way to boost our morale and also lend a helping hand. For Saheli, we have the ladies' representatives, Ms. Pritham Phagi. Pritham Phagi, are you there? Yeah. For Arya History Club, Ms. Shreya Phagi and Pritham Fernandez, who are, they're here, they are the office bearers, has been a support for Saheli along with the others. वेगवेगळ्या कार्यावळीत भाग
पळोवपाक मेळटले. आतां म्हाज्या समोरूच म्हाका हांगासर खूब सुंदर तरी न्हेशिल्ल्यो बायलो दिसता. हांवें कॅन्सिलेस हांगासर कॉम्पिटिशनचे आयोजन केल्ले आसा हांगासर, आणी म्हाका दिसता भुरगेपणान खंय तरी तुमी अशा कार्यक्रमांत भाग घेतला आसतलो. ताज्या उपरांत संदी मेळा की ना खबर ना, पण अश्यो संदी तुमकां मेळपा खातीर आमी आमचे मंत्रांगण चलयता. आणी हातूंतल्यान हांगासर सांगचे म्हणल्यार काणकोणच्यो बायलो ज्यो आसा त्योच मैत्रिणी आतां पणजे पेडण्या अशें वेगवेगळे एरियेंत जाल्ल्यो आसा. म्हणजे हो ग्रूप फक्त एकाच जाग्याचेर सिमीत असो ना, म्हणजे ऑल ओवर गोवा सगळे एकामेकां कडेन बायलांच्यो वळखी जातात, एकामेकांक मेळटात, ती वेगवेगळे कार्यावळींत भाग घेतात. आनी तुमी सगळ्यांनी अशेंच कार्यक्रमांत भाग घेवचे. आमचे मंत्रालयाचे फार वेगवेगळ्यो स्किमी आसा, त्यो तुमकां हांव रिक्वेस्ट करता. अमिता हे तुमकां बऱ्या पैकी सांगतले की तुमचेच उरले हांगासर. आनी म्हाका सांगा खुबशे मेंबर ताजे बरोबर जाल्ले आसा, जी जावंक ना हांगासर मेंबर त्यांच्यांनी मुद्दम मंत्रांगणान भाग घेवचो, तेंच्यांनी मेंबर जावचे आनी आमचो गोमंत परिवाराचो एक हिस्सो जावचो. हांव म्हाका अमिता हांच्यांनी तुमकां मंत्रांगण विशयचे वेगवेगळे हांगासर आमी उपक्रम चलयिल्ली आनी जे स्किम्स आमी दवरिल्ली आसा ते तुमच्या मदल्या पावचे. सांगपाचे म्हणल्यार आदल्या तेंपार चूल आनी मूल हें घरगुती वातावरण सांबाळटना एका बायल मनशेक घरांतल्यान भायर सरप कठीण आशिल्लें किंवां वाठार ती पद्दतीची संमती दिनाशिल्लो. तूं घरची बायल, तुवें रांदप करप आनी घरांत वाडप आनी घरचो संवसार सांबाळप हाजे शिवाय तुका भायर एंट्री ना. अशे तरेच्या वातावरणांतल्यान बायलो भायर सरल्यो. जेन्ना खंयचे तरी पदां सांबाळटना त्या भोवतेक टिचर म्हण आसूं, एडवोकेट म्हण आसूं, दोतोर म्हण आसूं, जायत्या बायलांक दिसलें की आमच्या बरोबर बाकीच्याय बायलांक भायर सरून तांकां एक मानाचें स्थान मेळूंक जाय. त्या कारणाक लागून जायत्यो संस्था, ज्यो म्हणात एन जी ओ, सांस्कृतीक मळार काम करपी किंवां सामाजीक मळार काम करपी आनी सामाजीक मळार जशें बायलांक कांय प्रस्न आसात, तांचे कठीण गंभीर प्रस्न आसात, तांकां सुटकी दिवंक जाय ह्या नेटान मुखार चलूंक, तशेंच कांय तरेच्यो सांस्कृतीक संस्थाय मुखार चलल्यो. आयज जायत्या जेन्ना गणेशोत्सव मंडळ म्हणा किंवां खंयच्याय कॉलेजींनी खंयच्याय स्कुलांनी फंक्शनां येतात तेन्ना आमी पळयतात एक बायल मनीस आवय म्हणून आवय ह्या नात्यान आपल्या भुरग्याक खंय तरी आपल्या भुरग्यांक बरें करून मुखार सरचें ह्या कॉम्पिटिशनान किंवां खंयच्याय हातून पार्टिसिपेट जाता तेन्ना ताका बरो भोवमान मेळचो आनी त्या लेवलाचेर तें पावचें हाका धरून जी ती कटकसर हें करता, परिश्रम घेता, तो परिश्रम त्या भुरग्याच्या ऐवजी ताच्या आवयच्या तोंडार तो जाणवता. आनी जेन्ना मधुरंगण किंवां बाकीच्या संस्था ज्यो हाजेर काम करतात तेन्ना त्या आवयक जर अशे तरेची एक माची मेळटा जी आपल्या भुरग्याक मुखार सरून आपल्याक हें करूंक सोदता, जर त्या बायलांचेर जर एक माची मेळ्ळी की बाबा हांव म्हज्या भुरग्याक करूंक शकता जाल्यार म्हजे मदीं जर सुप्त गूण आसा त्या गुणाक हांव खंय तरी एक माची मेळून दिवंक शकता किंवां म्हाका हांव प्रूव करपाक शकता अशे तरेची माची मेळप हें भोव गरजेचें. आनी जर मधुरांगण किंवां बाकी हाज्या अशे तरेच्यो संस्था ह्यो जर कार्य करतात जाल्यार हायली कॉंग्रेच्युलेटेड की तुमी अशे तरेचे कार्यक्रम करून जर बेजिकली ज्यो मागासवर्गी किंवां हांगा म्हाका याद जाता जेन्ना हांव काणकोण मल्लिकार्जून कॉलेजींतल्यान लॉ कॉलेजीन हांवें हांगा प्रवेश घेतलो खंय गोविंद रामनाथ कॉलेजीन, तेन्ना लोकांच्या हांचेर एक प्रश्न आशिल्लो काणकोण काणकोण म्हळ्यार खुबूच पयस. तशे तरेचे काणकोण जेन्ना लास्ट जेन्ना कारवारचे वडारी केल्या तेन्ना काणकोण म्हळ्यार काणकोणचे लोकय पयस आनी काणकोणचे हेय लोक हे एक तरेचे सामान्य समज शहरी लोकांच्या मनात तयार जाला. शहराच्या लोकांक शहराच्या बायलेक भायर सरून आपल्याक हें करप तितलें कठीण ना किंवां तें वातावरण त्या पद्दतीचें आसता आनी सहज खंयची तरी बायल भायर सरून आपल्याक आपूण कोण ती दाखोवंक वता. पूण गांवच्या वातावरणांत गांवच्या वाठारांत घालूंक ना हें कठीण जाता आनी त्या कठिणेंतल्यान जेन्ना त्या घरगुती वाठारांतल्यान कोण आपल्याक कितें म्हणत काय आपल्याचेर खंयच्यानी टोंग येत काय आपल्याचेर खंयची तरी टिका जायत काय किंवां म्हज्या घरांत म्हजो घोव किंवां म्हजो मांव ह्या घरगुती वातावरणांत आसले कारणान म्हाका तांचे कडच्यान हें मेळत काय ह्या इतल्या सगळ्या प्रश्नांक उत्तर दीत जेन्ना एक बायल फुडें सरता आनी ती जेन्ना आपल्याक ह्या माचेर उबी करून आपल्याक ग्रो करता तेन्ना ताची खरीच तोखणाय करपाचें सारकें कारण आसा. आनी हांव एक बायल मनीस जेन्ना ह्या प्रोग्रामाचे प्रमुख वक्ते म्हूण प्रमुख पांवडे म्हणून आयला
आमच्या गावातल्या हरेक बायलेन बाहेर सरूप जाय. आपण कोण, आपले सुप्त गुण किती, आपल्यामध्ये खंयची कला असतात ती खंयच्याही माचेर जाऊन ती आपली कला ताणी दाखोवंक जाय. आणि आपल्याक स्वताक आपण कोण हे अभिमानान ताणी प्रूव करून घेवपा सारक की खंयच्याय माचेर ताणी मुखार सरचे. आणि अशे तरेचे जर सवलती आसात जाल्यार त्या सवलतीचो मुखार मुखेर करून ताणी ताचो उपयोग घेवचो. इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच मधुरंगण म्हणल्यार मुक्तांगण, ज्यो आमकां बायल आसात तांचे खातीर एक मुक्त विद्यापीठ आसत. तेन्ना ह्या हाचेर बायलांक आपले ह्या व्यासपीठाचेर बायलांक आपले सगळे विचार मांडपाक मेळटात. बायलांक फ्री आंगण म्हणल्यार आजिमात वर बायलांक आपले हक जावं आपल्या अडी अडचणी कोणाक म्हळ्यार मेळपाक मेळटा, खंयच्या प्रोग्रामाक भाग घेवपाक मेळटा. तसोच एकमेकाची वळख जाता, वळखांतल्यान मनशांक मागीर आपले विचार तांकां मांडटा. अशें करून हे खुबशे प्रोग्राम तुमी मधुरांगणा मार्फत जाल्ले आसा. आमच्या गोंयांत सॉरी काणकोणा हो फस्ट दिसता म्हाका. तशेंच पुस्तकां मार्फत आमचे म्हाका दिसता आमच्या काणकोणांत 42 सेल्फ हेल्प ग्रूप आसात. ज्या मधुरांगणांत पळय कोणाक हेल्प जाय जाय हांव आमच्या हाजे मार्फत तांकां हेल्प करपाक शकता. तशेंच आमच्या ऑफिसा मार्फत तांकां खुबशे तांकां फायनान्शियल असिस्टंस बी मेळटा. आनी ऑलरेडी ते सगळे रजिस्टर जाल्ले आसा. मी आपल्या धाकट्या भगिनीन शिकवण्याचं पवित्र कार्य करीत आहे. तुम्ही माझ्यावर एशियन फळे फेकून फेकत नसून माझ्यावर फुलेच फेकत आहात. ईश्वर तुम्हाला सुखी ठेव. नेहे काजारी, म्हजें नांव मेलेनी आनी मुगे घोवा नांव आंतोन. म्हाका काजारकोन वयली वाड्यार दिला. मुगे मायन मायमा खूब आपुपायेन वाडयलें, मोगान काजार केलें. आनी म्हगे घोव म्हाका फुलां भाशेन दवरता. सुखान हांव मुगे काजारीची बी जियेता. आयज सांजे हांव मुगे मायने सान वॉची येयला तेंचोय. मुगे दादो तोंडे सांगलोलें वॉच वाटपा या गो म्हूण. खूंय गेलें म्हूण देव जाणा. सेल्मा, ओ सेल्मा, खूंय पावले गो, बेगीन यो. वॉच वाटून घार वचोन जाय, म्हगे घो हुस्क्यातो. बरें वयता. आमगे आनी काम सांगपाचें Thank you.
फ्रांसिसाचे कॉम्पिटिशन आशिले तेतून सगळ्यांनी बरे परफॉर्म केले आणि जजीस जे आशिले त्यांना डिसाईड करपाक खूप डिफिकल्ट आशिले कित्याक सगळी चडशी हाऊस वाईफ म्हाका दिसता खुबशे वर्सांनी अशें फेसून बी सगळीं वयर आयल्या आसतली परफॉर्म करपाक घरान आमी दाबले वेगवेगळे रोल प्ले करीत आसतात पण हांगासर येवन तो रोल प्ले करपाक नॉट वेरी इजी सो आमचे जे जजीस आसा तांच्यांनी डिसायड केला की तुमचे एपिरियन्स फॅन्सी ड्रेस म्हणजे ड्रेस जो घालून येतात फर्स्ट तुम्ही हांगा स्टेजीचेर उबी रावता आनी जे फर्स्ट इम्प्रेशन पडटा हां ही अमकी जावन आयला ताजे वयल्यान ते पॉयंट सेट जाल्ले आसता की तुम्ही जस्ट हांगा उलयले किंवा बाकीच्यो गजाली वेगळ्यो आसता पण हांगासर येवन तुमी जे एपिरियन्स करून येता फॅन्सी ड्रेस तो ड्रेस घालून येतात आनी तुमकां पळोवन सगळें म्हणटात धाकटी भुरगीं म्हणटा ही ती अमकी जावन आयला किंवा ती अमकी जावन आयला ताजे तुमकां हे प्रायस जावं